देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक मनशाचे आनी संवसाराचे नियम देवाच्या नियमाच्या विरोध जावन आसा. कित्याक जेजू क्रिस्तस मोवाळायचें सोंसणीकायेचें दयाळाचें काळीज तें जावन आसा. पूण जो कोण जेजू क्रिस्ता थंय मावाडत दवरता ताचें थंय सोंसणीकायेचें दयाळाचें कणबळ्याचें काळीज जेजू क्रिस्त रुता करता. कित्याक अत्म मेला आनी अत्म्याक मरण थंयसर पातका वरवीं आयलां आनी पातकाच्या सैमा वरवीं आशिल्ल्या हर एका मनशान करचें दांताक दांत दोळ्याक दोळो आनी कितें सकड अन्याय करूंक जाता दुस्मान ताचे जातात पूण जेजूचे नियम ते विंगडच जावन आसा. जेजूचे नियम आमी पाळीचे जाल्यार पयल्यान देवाचें काळीज आमचे थंय येजें. पवित्र आत्मो आमकां जाय. आत्म्याक नवो जीव येजे आनी तवळ आमकां कितें जाता एकामेकां सोंसून व्हरूंक जाता. दुरसूंक कारण आसल्यारय बोगसूंक आमकां जाता आनी हर एका प्रास चड मोग आमच्या काळजांत येता आनी तो मोग कोण? जेजू क्रिस्तस तो मोग जावन आसा आनी तो मोग आमकां कितें करता? हेरांक बरें करूंक प्रेरीत करता. मोग करतल्यांचो मोग न्हय बगर दुस्मानाचो आमकां मोग करूंक जाता. तांकां बरें चिंतूंक जाता, तांच्या पासत मागूंक जाता, तांचो द्वेश न्हय बगर तांकां बरें करूंक आमकां जेजूक मोग करता. कित्याक हे नियम कोण हाडटा? हे नियम पवित्र आत्मो आमच्या काळजांचेर कसयता. कित्याक म्हळ्यार आमचें काळीज नवें करता. आमचो आत्मो नवो जाल्ल्या वरवीं आमचें काळीजय ताच्या नियमाक लागू जाता आनी आमी कोण जाता? आमी जेजू क्रिस्तस जाता. जो कोण जेजू क्रिस्ता थंय बावार्थ दवरता तो नितीवंत जाता आनी नितीवंत एकलोच जेजू क्रिस्त मात्र आनी ताचें नितीवंतपण आमचे भितर येता आसतना तेंच नितीवंतपण आमकां हेरांकय दिवंक जाता आनी तें फळ मोग म्हणलें फळ पवित्र आत्म्याचें फळ आमी त्या फांट्या मुखांत्र आमी ते फांटे जावन आसा आनी दाखवाले जेजू क्रिस्त जावन आसा आनी ताचे ते एक जावन रावतना तो मोग म्हणलें फळ आमचे थंय येता आनी हें सकट जायचें जाल्यार आमच्या प्रयत्ना वरवीं जायना बगर जेजू क्रिस्ता थंय बावार्थ दवरून आमी जेजू क्रिस्ता थंय वाडटा आसतना जेजू क्रिस्ताच्या नितीवंतपणा थंय भरवोस दवरून आमी जियेत आसतना त्या नितीवंतपणाक पळोवन आमी जियेत आसतना खंडीत जावन हें सगळें आमचे थंय येता. कित्याक आदलें सैम जेजू क्रिस्ताच्या क्रुसा वरवीं तें काण्ण नास केलां. पाताक ताच्या कुडींत ताणें नास केला. तो तें सैमच नास केलां. आतां खंयचें सैम? आतां हांव जियेना बगर जेजू क्रिस्त जियेता. आतां म्हजी कुशी जियेना बगर जेजू क्रिस्ताची कुशी जियेता. बगर हांवें ह्या संवसारांत जेजू बरी जियोंक आम्हा सर्वांकी आपयलां. वै सांत अगस्तीन म्हणटा एक क्रिस्तांव तो जेजू क्रिस्ताचें मोन जावन आसा. एक क्रिस्तांव जेजू क्रिस्ताचो थाळो जावन आसा. एक क्रिस्तांव जेजू क्रिस्ताचें काळीज जावन आसा. एक क्रिस्तांव जेजू क्रिस्ताचे हात पांय तो जावन आसा. वै असल्या मनोभावांत आमी जेजू क्रिस्ताक परगट करून जियेवया. आमेन.